Bhagyan devaci mai amce pasud mag. Pratuyam. सर्वेस्परम च बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागयो नित्यांक वार मारेचे विनोणीन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. देवाचो आदार सदांच आमचे तांय आसूं. बापाचे आणि पुताचे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणींनो, पवित्र पुस्तकार आमकां सगळे तरेच्या बलिदानाची खबर मेळटा. तातूंतल्यान मुखेल बलिदान जावन आसा परम संस्कार तशेंच संतानाचो संस्कार. जेजू मनशाच्या मोगा खातीर आमची सगळीं पातकां आपल्याचेर घेवन खुर्सार मरून आपणाकूच म्हणून हे दोनूय संस्कार घडोवन हाडले आनी ह्या वरवीं देवा आनी मनशा मदें मोगाचो संबंद घडोवन हाडला. आयज आमचो विशय जावन आसा परम संस्कार आमंत्रण आनी संबंदाचे जोरीशी पाळोवंक आदार. तर आमी दिसान दीस ह्या परम संस्कारान वांटो घेवन संबंदाचे जोरीशी पाळोवंक प्रयत्न करुया. कारण जेजू जावन आसा आमच्या जिविताचो धनी. आमकां सदांच आपले वेगळे घेवन रावता. तोच आमचो मोगल इश्ट जो सदांच आमकां आपलो संवाद दिता आनी आमची मागणी आयकता. तर सगळ्या खांतेकायेन ताकाच आमी मन भोगसणे मोग करुया. करीत भाशेन कोइन्सी टोवारेस ही तुमचे भयणी खातीर मागता. 21वो वाडदीस ती संभ्रमता जाल्यार देवान तिचेर भरपूर आपले आशिर्वाद घालूंक तिचे खातीर तिच्या कुटुंबा खातीर मागुया. तशेंच सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां ते भाशेन आज आमी प्राचिताचे रितीचेर संदान संस्कार आमकां वडटा त्या थोड्या मुद्द्यांचेर आयज आमी नदर मारतल्या. हाचे खातीर आज जेन्ना आमी प्राचिताची रीत आमी करता तेन्ना मातशें ध्यान दिवया. जायते फावटी आमकां संवय जाल्ली आसा आनी रोखडीच 15 सेकंदां मदीं प्राचिताची रीत सोंपता. पूण भोव म्हत्वाची जावन आसा कित्याक प्राचिताची रितीक 4 पावंडी आसात. याज्ञीक पयलें आमंत्रण दिता, दुसरे सुवातेर ओग्गेपण आसता, तिसरे आमी कसले तरी मागणे म्हणटा, धरुया हांव पातकी वा दुसरें कितें तरी मागणें म्हणटा आनी उपरांत आमेन हें मागणें आसा. सो 4 किरीत भाग दर एका प्राचिताचे रितीक आसतात. सो हाचे खातीर ध्यान दिवंक जाय. अदीक करून ओग्गेपण कित्या खातीर काय तें आमी तर मिसाची भेट काल आमी उगडास केला
2 मेसांचेर जेवण आनी हें जेवण तर फावो ते बरी कुरपेचे जिवितान आमकां मेळटलें जाल्यार आमकां आमी पातकावीन आसूंक गरज आनी हाचे खातीर ओग्गेपण आहा तेन्ना आमी प्राचिताची मनांत आमची पातकांचो उगडास पातकांची दूख थोडोच वेळ बारीक तो पूण खरेपणी अर्दा बरीत करूंक वावरूंक गरज हाचे खातीर आयज आमी प्राचिताची रीत करता तेन्ना फावो ते भाशेन वांटो घेवंक वावरुया जायते फावटी आमी विसाचे भेटेंत फावो ते भाशेन वांटो घेवंक ना ह्या वेळार आमी दुखी काळजान ह्या वेळार हेच रितीन वांटो घेवया दूख धरून ह्या वेळार म्हणया काळजान तावन दूख तरतल्यांक बोगसण दिवच्याक तुका बापान धाडला सोया ककलूत कर तूं पातक्यांक आपोळ लायलाय क्रिस्ता ककलूत कर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवपाच्या उसऱ्याक बसलाय सोया ककलूत कर सोड पदवेरात देव आमची ककलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं प्रार्थना उगीच रावून ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमचे आवडे आमच्या काळजान आसले कोणी तरी मागूंक लागला ओगीपणी ह्या वेळार बापाच्या हातांत आमी घालुया देवा आमच्या तारका पवित्र स्नाना वरवीं मनशांक नवो दिवस दिवन आमचे क्रिस्ती कुटूंब तूं वाडयत आसाय तुम्ही 5 परबेच्या सर्व समारंभांत आम्हा समेस्तांक तुझ्या जिवान अदीक भरताय असो तुजो मोग तूं आमकां भावार्थान चाकळून दिताय ह्या भावार्था प्रमाणे चलूंक आनी तुजें दिवीक मोगाचें जिवीत आमचे भितर जतनायेन सांबाळूंक आमकां फावो कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रस चलयता सासणाच्या सासणाक दोन दंतांतले इतिहासा वेलें वाचप पेद्रू इकरां बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो जुदेवानू आनी जेरुजाल्यांत वस्तेक आसलेले न्हू हें जाणो जायात आनी हांव सांगता ताका चीट दियात देवान तुमचे मदें नाजारेताचो जेजू आपणाक मानवलोलो मनीस म्हूण दाखयलो तो तुमचे मदें आसलो तेन्ना ताचे उद्देशी देवान वचोऱ्यां आनी विजमितां आनी खुणां केलीं ही सगळी खबर तुमी बरी जाणत आपले थारायलेले येजवणे प्रमाणे सगळें आदीं फुडेंच जाणा जावन देवान जेजूक तुमचे आदीं केलो आनी समूर्त नासतल्या मनशां उद्देशी तुमी ताका कुर्सार केलावन जेवेशी मारलो पूण देवान ताका मरणाच्या बांद पासंतलो सोडून पुनर्जीवन केलो कित्याक मरणान ताका आपल्या चोपक्यांत दवरूंक केन्नाच घडूंक नजो आसलें तर ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हजें दोळें मुखार दवरतां तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव केदींच आलो ना देखून म्हजें काळीज उलासता म्हजो आत्मो मुरगोडटा म्हजी कूड पर्यान स्वस्थायेन सूस जातली कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकांत सांडचो न्हय आनी तुज्या विस्वासी भक्ताक फडान कुसूंक दिवचो न्हय तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बडती भाव भयणीनू हें म्हजें तुमकां खात्रेन सांगूं येता की दावीद आमचो प्रजापती मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यंत आमचे मदें आसा पूण प्रभादी जावन देवान आपणाक आपले संस्थीच्या एकल्याक आपल्या शीन वासनार बसयलोलो
म्हूण सोपूत घेवन उतर दिल्लें म्हूण तो जाणो आसलो. देखून ताणें अभिशिक्ताचें पुनर्जीवनपण आनी फुडेंच पळयलें आनी परगोट केलें. देवान नरकांत सांडूंक ना तो होच. देवान फोडांक कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच. हे जेजू देवान पुनर्जीवन केलो आनी आमी सगळे ताचे पुनर्जीवनपणाचे गोंय. देवाचे उजवे हातान ताका आतां वयर उबारलो देखून बसयलोलो पवित्र आत्मो ताणें बापाक कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयतात आनी आयकतात तेंच देवाचें उतोरें. देवाचें उतर आमकां परगोट जालां. हे उतराक आमचो जबाब जातलो, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. म्हणया, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. सोरेस्पराक तुमी सांगतात, सोरेस्परा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजोणें तुजे सादीं राखून दवरलां. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. सोरेस्पोर म्हाका बूट दिता, देखून हांव ताका दिनवासतां. रातचें पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूट दिता. हांव सोरेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालो ना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यान स्वस्थायेन सूस जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्लें मोदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वासी भक्ताक फोंडांत उरूंक दिवचो नाय. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बडती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. उद्गार. सोरेस्परान घडलोलो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान ती वस्तुऱ्यो भिवन भिवन आनी व्हड खुशालकायेन वगोड मोडी नासतना समाधी सोशिल्यो कोरसरून दावी दावी ताच्या शिसांक कोडीत करूंक गेल्यो आनी हांवचितूच जेजू तांकां मेळूंक आयलो. ताणें म्हणलें, नोमान तुमकां. आनी तांणी लागीं सरून आनी ताचे मुखार सरपटून ताचे पांय दवरले. तेन्ना जेजून ताका म्हणलें, भिवू नाका, वचून म्हज्या बाबांक गालिल्याक वचात म्हूण सांगात. तुवें ते म्हाका देखतले. तुवेंतूच चौकीदारांतल्या थोड्यांनी शारांत येवन घडलेलें तितलेय मुखेल यादनिकांक कोडीत केले.
आनी जाणट्या बरोबर जमात करून एक ठराव घेतलो आनी शिपायांक खूब दुडू दिवन म्हणलें, तुमी लोकांक कशें सांगात? आमी न्हिदलोले आसतना ताचे शीस रातया येवन ताका चोरयां घेवन गेले आनी हे बी राजपालाच्या कानार पडत आमी ताका सोजमायतल्यो आनी तुमचेर कांयच चड येना अशें करतल्यो. शिपायांनी दुडू घेतले आनी शिकयले प्रमाणे गेले आनी ही खबर जिदेवा मदीं आयचो दीस पर्यान चलत आसा. जेजू क्रिस्ताची ही शुभवर्तमानी कालच्या दिसा यात आणि वांटो घेयात. कालच्या दिसा आमी परम संस्कार तेंगशी हाचेर आमी पळयतले. तेंगशी सो हाचेर आमचो विशय कालच्या दिसा जाल्लो आनी आमी म्हणटलो यात आनी वांटो घेयात. हाचेर तर आयच्या दिसा आमी नदर मारता. काल थोडे भाग कालच्या दिसा सोंपूंक नात आनी ते म्हळ्यार निवडणूक हाचेर आमी काल नदर मारल्या. आज गायन आनी फुडले भाग आमी पळयतल्या. एक एक भाग जायते भाग सुरवातीच्या रितीनी जावन आसात, थंय गुंतलेले आसात. एका एका भागाचेर आज आमी नदर मारतल्या. सगळे मिळून 8 वस्तू सुरवातीच्या रितीकूच आसतात. सो ह्या वस्तूचेर आज आमी नदर मारतल्या. कालच्या दिसा फकत विवरणूक प्रोसेशन आमी पळयला, गायन आनी ती करून आयच्या दिसा ह्यो वस्तू आमच्या गायन मंडळाक लागतल्यो. आयकूंक येता? आयकूंक येता? चेक माइक चेक 1 2 3 चेक. गायन कालच्या दिसा उगडास करतलो. पुरसांव तर काडटात, प्रोसेशन काडटात, ताचे बरोबर गायन आसता. आता त्या गायनांत 20 सुरवात जाता. त्या गायनांत जे याज्ञिक आनी दुसरे ऑल्टे सर्वेस आनी दुसरे वाचपी येतात तांकां सांगात करता. आनी हाचे खातीर तुमकां काल सांगतालो ते कशे येतात? चलून येतात. ते चलून येतात जाल्यार ओरण्यांत यात्रेकार. सो ही काल तुमकां सांगतालो आदल्या काळांत यात्रेकार कशी ती चलिली आनी जेवण घेताली. माना दिसा दिसपट्टी माना खाताली. आमी तर नव्या काळांत घेता यात्रेकारां कशी जेवण आमकां ही सुवातेर तयार जाता. ह्या जेवणाक आमी येता आनी ह्या जेवणाक तूं येता चलून येता. हाचे खातीर गायन पासून चलपाची ताका लागून इवन मोड आसतात मार्च आसतले. मार्च चलू यात्रेकार चल पावलार पावल मारू पळय जाय यात्रेकारांनी. सो असल्यो वस्तू आसता जायते फावटी आमी चलून वरेद पर्वतार आमी जायते फावटी खंय उतरां आनी म्युजीक पासून ते भाशेन चलपाची मार्च हे भाशेन बसयल्लो आसतलो. ते भाशेन बसलो कित्याक सोंपता सुरवातेची रितीक ताका लागून गायन विचून काडटा आसतना मातशें उतरां धरून खावो. जायते फावटी कोण गायन काडुया आमी जाणवती वो गायन काडुया कसलें ना. गायन आमी विचून काडटा जाल्यार पयले सुवातेर विशय कितें आसा, विशया प्रमाणे दीस आसा, दिसा प्रमाणे गूट कसलो. कालच्या दिसा उगडास करता एका दिसा आमी एक एक गूट कसलो तरी गूट नवो गूट हाडटा. ताची प्रमाणे विशया प्रमाणे आमची गायनां जावन जावो. मागीर सुरवातीच्या रितीक सोदून जावो. चड करून आमच्या गायनाच्या जिल्ल्याचेर घातलेली आहात सुरवातीक मांडलेली आसात. सो ते सुवातेर उली घेवची. दुसरे सुवातेर केन्ना सुरू करचें केन्ना शेवट करचो याज्ञिक योग लागलो तेन्ना सुरू करचें आनी याज्ञिक अवताराचेर पावलो बंद करचें. जायते फावटी याज्ञिक पावलो सुरू करूंक सोदता आयज जावना विनाकाय कोणेस करूंक सोदता. जायते फावटी गायन काबार जायच ना. हाका लागून चित्राय करून जावो गायन प्रोलॉंग करूं नाकात. सांगात वाटेक चलता आसतना ती सुवातेर बसत. सो गायन ताची भाशेन जावं दी. बरें फुडें वचुया. कुरसाचें करू पवित्र
कुर्साची कुरू काडटा न्हू आनी आयज हांव ती काडटा आसतनाच फुगेट जाल्यो ओके खूब पवित्र कुर्साची कुरू आतां म्हणून धरुया खुबशे बरी बरात कितें काय खूब पवित्र कुर्साची कुरूची प्लीज नवे तोंड दिसते पडले आदलेच तोंड दिसते पडले पण नवे काळदास वायस फुडें येते केला गुड स्टुडंट पूण पयले रिवार्ड बसो ते गुड स्टुडंट म्हणटा ते येस येस पवित्र कुर्साची कुरूची बरात कितें कितें कोण सांगता कसलें फेस्त आहा हे कुर्साची कुरूची crucifixion very good पवित्री बापाचे पिताचे पवित्र आत्म्याचे तिगांचे नाव घेऊन परत बाबाची परत आयतारा एका करता आमी ही जाण आसा धन्यवाद आनी परतून धन्यवाद स्वताचो बाप पूत पवित्र आत्मो आमच्या भावार्थाची सद धन्यवाद जावन आसा पवित्री हाचे खातीर हे करूंक लोजो नाकात बरे तरेन करा ताची बरी सोय जाल्ली आसा काडून सोय जाल्ली आसा चिंतून आसतना काडटात न्हू आमी शेवटाक आशिर्वाद दिता आसतना कसो आशिर्वाद दिता याज्ञीक हे भशेन आशिर्वाद दिता न्हू आमी कुर्साची करू काडटा आसतना आमी कितें करता हात हे भशेन दवरता पत्तो आमचेरूच आशिर्वाद सेल्फ ब्लेसिंग सो हाका लागून हांव म्हजेरूच आशिर्वाद घालता लोजो नाका देवान सुदान बरी म्हजे वस्तुंनी तुजेर आशिर्वाद दिवंक सो हे कुर्साचे करू करतात मनान धरात देव काळजान धरात आनी चिंतून बरे तरेन काडा सो हाका लागून कुर्साची करू जावन आसा थोडी तरेन कशी काडची चिंता आसतना बरी तरेन हात सोडात आनी बरे तरेन काडची जायती फावटी कोणाक काडटात उगडास कितें करतात काय सो बरे तरेन कुर्साची कुरू काडची सो हात जोडुया बरे तरेन काडुया दुसरे सुवातेर ती जावन आसा आमची सोडवणुची खुणा सायन ऑफ आवर सॅल्वेशन जेजू म्हणलो आतां तुजो आन्सर येतलो पळय कुर्सार व्हेरी गुड स्टुडंट पळय पण सांगलां फ्रंट बेंचर गुड स्टुडंट्स ओके सो ताका लागून कुर्सार म्हणलो आमची बुरयाद आमी करता जाल्यार आदे म्हणटले खुर्सार चोर उमगळटाले पण फाटल्यान पावलो म्हणटलो ग्रेकांक तो आडकडीचो फातर जालो जुदेवांक समजूंक आगोडाय जाली पूण आमकां क्रिस्तांवांक जो भावार्थ दवरता ही जाली खुणा आमची ही जाली खुणा आमच्या भावार्थाची आमची सोडवणीची सो ग्रेकांक जाले ते शेकवण जुदेवांक जाले आडकडीचो फातर तेन्ना समजना जाली पण फाटल्यान पावलो म्हणटलो ही खुणा आमची सोडवणीची सो हाका लागून सोडवणीची खुणा ती फुडें बावतिस्माची खुणा बावतीस दिता आसतना कशे भाशेन दिला बावतीस दिता आसतना कशे भाशेन दिला हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी सो बावतीस भरतो आमचे क्रिस्ती जिवीत सुरू जाता आसतना सुरवेक मुळाक जावन आसा कुर्साची कुरू फुडें दर एका साक्रामेंतांत कुर्साची कुरू काडटा आमी दर एका साक्रामेंतांत न्हू बावतिस्मांत काडटा क्रिस्मांत काडटा दर एका साक्रामेंत लग्नाच्या संस्कारांत न्हू काडटात सो दर एका साक्रामेंतांत परतून कुर्साची कुरू भितर सो कितली म्हत्वाची कुर्साची कुरू जावन आसा दर मागणेंत आमी घरा तेरेस करता कसली आयमोरी करता दुसरी कसलीय मागणी करता जेवणा आदी जेवणा उपरांत करता सकाळची मागणी करता सांजची मागणी करता दर एका मागणेन कुर्साची कुरू काडटले सो हाका लागून आमच्या जिवितांत न्हय फकत न्ही गोडजीन पूण आमच्या घरांत बसून कुर्साची कुरू एके भशेन आमच्या जिवितांत परतून आमी काडटा व्यवस्थेने म्हज्या आनी तुज्या जिविताची सोडवणीची खुणा ती ओबेवान आमी काडुया शेवटाक कितें म्हणटा आमी
बापाचे पिताचे पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमेन म्हणतो कसले मागणे गेले आमेन, आणि किती गेले आमेन. किती काय अर्थ आमेनाचं अर्थ किती दिसता. येस आमेनाचो अर्थ किती दिसता. Anything, any guess? Any guess? Was, is, and will be. Okay. Once. Okay. One aspect. Okay. Good. Oshiza. Very good. Somanandura. Where they will not result. किती मला पादरी जायचे बॉडी समजवू ना, पण आम्ही शेवटात आम्ही मला म्हणजे आवश्यक मानता, आवश्यक म्हणता, हांव मानून घेता. क्रिस्ताची कूड आमेन म्हणटा. हांव क्रिस्ताची कूड तुझ्या आमेन म्हणटा. हे हांव सत्य मानता, हे हांव मानून घेता. पुतून मागणी केला, शेवटा केला. वय अशें जावं, हांव सत्य मानता, अशें जावं म्हूण हांव मागता. सो हांवें येदे व्हडले मागणी करून गरज ना. फकत एका आमेनान पाद्रीन येदे व्हडले ल्हान गेला, तूं शॉर्ट करता, सिंप्लिफाय करता. समोरांदुरा तुम्ही बरोबर तो येदे व्हडले मागणी करून तुम्ही अदीक शॉर्ट एक्सपर्ट जाला. हे उतरानूच समरायज करता, उतरानूच देवाक पावयता. सकाळ ते आमेन उर्थ ठेवली. आमेन खरीच बहार गेलाय. आमेन म्हणजे बरोबर आमेन म्हणनाका. हाचे बडी मन आमी तुजेर आहा, आमेन हांगासर आहा. हाका लागून आमेन म्हणटा आसतना कितें काय याज्ञिकान त्या मागण्यान म्हणला एटेन्शन दियात, कान दियात. कित्याक तुमी कोणाक तरी कित्याक तरी वय म्हणटाय, म्हज्या जिवितान जाय म्हणटाय, दुसऱ्याचे खातीर मागतात. सो हाचे खातीर आमेन म्हणटा आसतना खूब अर्थ ताका आसा. आमचे भाशेंतले न्हू ते, इंग्लीश भाशेंतले न्हू ते, सो ग्रीक भाशेंतले ते येता. ताका लागून आमेन अर्थ, खरेंच अर्थ ताका आसा. फुडें नोमान याज्ञा कितें म्हणटा, सर्वेस्वर तुमची सवय आसूं. खंयचो उलयता ते सर्वेस्वर तुमची सवय आसूं. ही उतरां खंयचो उलयता, खंयचो उलयता उतरां शंबरां करा. ही उतरां जायतीं, पूण उतरां प्राचिताचे रितीक वेगवेगळी आहाय. कितलीं उतरां आहाय पवित्र पुस्तकांतलीं सगळीं उतरां. सर्वेस्वर तुमची सवय आसूं जावन आसा तेच भाशेन पवित्र पुस्तकाचेर आदारलेली. फुडें भागवंत पावलो चिट सुरू करता आसतना तेसलोनिकेकारांनी म्हज्या भावानो, सोन्याच्या नांवान हांव तुमकां उलो मारता, शांती तुमकां आवडटा, सोनी तुमची सवय आसूं. असली उतरां म्हणटलो. चिट खंयचीय कमेस कराय, भागवंत पावलोची काडात आनी ती सुरवातेक ही उतरां पळयात. सो ही उतरां घेतल्यांत आनी विसरांत घातल्यांत निश्चित घालूं ना. ताका लागून याज्ञीक जायतीं उतरां वापरता पवित्र पुस्तकांतलींच काडलेलीं आसा. सो आमचो सेवादोर बुन्याद जावन आसा पवित्र पुस्तक, मोठ गिरेस. हाचे खातीर वधूवरान वाटो मिसाची भेटून घेवंक जाय. सर्वेस्वर तुमची सवय आसूं. हे लगून कितें करता, म्हणना सर्वेस्वर हे वडील हे अशें सांगना. म्हणटा सोदून फावो सर्वेस्वर हे सुवातेर आसा, तुमकां उगडास करता. जेसूस म्हणटलो, जे दोगां वा तेगां म्हज्या नांवान हाजीर आसात थंय हांव आसा. ते आसात, हांगासर आसात, भायर आसा. देवाक अर्थ दिवया. इतली जाणां तर आमी हे सुवातेर आसा, सोनी हे सुवातेर आसा. आनी याज्ञीक ताचो उगडास करता, सर्वेस्वर तुमची सवय आसूं. सो हाचे खातीर जायते फावटी हांव सर्वेस्वर हे मागता काय, सर्वेस्वर हांव उगडास करता ताच्या आसण्याचो. सो म्हणून जर आसण्याचो भावार्थाची एकी भशेन पोरगोटणी ती सगळी आमची नवी आसा. भावार्थाची पोरगोटणी जावन आसा. फुडें उतरां कित्याचेर घडटलीं, सुरवातेची उतरां आसात. सुरवातेची उतरां आयज आमचे भयणीन वाचल्या. सुरवातेची उतरां वाचल्या. कालची सुरवातेची उतरां, आयची सुरवातेची उतरां एकूच रावली, ती डिफरंट जाल्ली. डिफरंट. कालची मागणी आनी आयची मागणी सेम की डिफरंट? डिफरंट. जायते फावटी आमकां अरे मिसाळ घेतात तीच मागणी,
एकूय दिसून एवरी डे चेंज जाताय कित्या खातीर तुमकां काल एक्सप्लेन करतालो आनी काल एक्सप्लेन करताना कितें सांगतालो तुमकां हांव कितें म्हणटालो आमी जेजूचो पास्काचो गोठ आमी समोर उरता पास्काचो गोठ म्हळ्यार कितें जेजूचो पास्काचो गोठ सांगतात जेजूचे उदासरात मातशें जेजूचे जिवीत ताचे कश्ट ताचे मरण ताचे पुनर्जीवनपण आनी ताचे परते येणे सो जेजू जल्म वता जेजू जीव येता जेजू कश्ट वता जेजू मरता आनी जेजू परतोन येतलो सो हांव जेन्ना भावार्थाचो गोठ परगटून आमी जायते बरें म्हणटा होच तो जेजू मेलो नव्यान येतलो हाका लागून कित्याक सांगता काय वर्साक 365 days आसात लिटर्जिकल इयर हे भशेन मांडलेलें आसा आतां वर्स आमी केन्ना सुरू करता फायनान्शियल इयर आनी आतांच कोण आसता केन्ना बिजनसमॅन सांगतलो प्लीज सांग फर्स्ट एप्रील वेरी गुड मागीर आमचे पास्टरल इयर केन्ना सुरू करता हांव पास्टरल इयर फर्स्ट पास्टरल इयर लिटर्जिकल इयर न्हू पास्टरल इयर जून म्हयन्यान सुरू करता बरें आमी घुसपायता एकाडेमीक इयर केन्ना करता जून आतां सांग लागली वेरी गुड सो मनाक दवरात आतां लिटर्जिकल इयर केन्ना सुरू करतात फर्स्ट संडे ऑफ why first Sunday of Advent and not in June and not somewhere else सो मनाक दवरा कित्या खातीर जेजूचें जिवीत केन्ना सुरू जाला जेजूचें जिवीत केन्ना सुरू जातलें केन्ना जल्मतलो 25 तारीख डिसेंबराची सो 25 तारीख डिसेंबराची जाल्यार ताका तयारी कितले दीस 4 सुमाना सो 4 सुमांक ताका तयारी केन्ना पडली फर्स्ट संडे ऑफ एडवेंट सो हाका लागून आमी लिटर्जिकल इयर केन्ना सुरू करता फर्स्ट संडे ऑफ एडवेंट पयलो आयतार क्रिस्त येण्याचो तेन्ना जेजू तयारी जल्म येतलो जेजू जल्म येलो 25 तारीख मागीर जेजू भुरगो कसो बावटीज कसो बॅप्टिझम जातलो ताचे उपरांत सादो काळ थोड्यो वस्तू समजूचे खातीर पूण सांगता ओके सादो काळ जाल्या उपरांत मागीर एश वेनिसडे जेजू कश्टीक लागता जेजूचे कश्ट नेक्स्ट 45 days आनी मागीर जेजूचे मरण जेजूचे पुनर्जीवनपण आतां केन्ना खबर दीस पुनर्जीवनपणाचे पेंटिकॉस्ट जालें ताचे उपरांत सादो काळ परतून सुरू जातलो आनी तो केन्ना बसून जातलो आतां कातिकिस्त सांगले केन्ना बसून जातलो कितें सांगलां जेजू जल्मलो जेजू कश्ट येलो जेजू मेलो आनी जेजू परतो येतलो केन्ना तो खुशी परब परतो येतलो परतून जेजूचे परते येणे दुसरे येणे केन्ना ते एवरी इयर करता ते रावण काय संसार सोंपतलो जेजू येतलो एवरी इयर करता आमी खुशी परब त्या दिसांनी जेजू कितें म्हणटलो त्या दिसांनी कितें जातली गोडगोड मारतलो सगळ्यांनी मारतली गोडगोड मारतलो असली वाचपाक केन्ना आसतली ही वाचपाक केन्ना आसतली झगड्याची गडगडाची त्यो वस्तू केन्ना त्यो व्हेरी गुड जस्ट बिफोर क्राइस्ट किंग परब खबर जालें शेवट लास्ट संडे ऑफ ऑर्डिनरी टायम सो ते जाल्या उपरांत नेक्स्ट आयतार कितें फर्स्ट संडे ऑफ एडवेंट समजता सो हाचे खातीर जेजू परतो येतलो हांवें म्हाका फकत एकूच फावटी येतलो पूण एवरी इयर लिटर्जिकल इयर जल्म येता कश्ट येता जीव येता मरता आनी परतो येता ही आमी परतून एवरी इयर समोर उरता आख्खे जेजूची जिवीत समजता हाचे खातीर एक दीस मागणे वेगवेगळे एका जेजूच्या भागाचेर 365 days पिक्चर कशें जेजूचे एवरी इयर सेम पिक्चर रिपीट जाता
थोडी मोठी एव्हरी 3 years रिडींग आयता चेंज डिफरंट जातात शिकता सो ती भाशेन टिचर चेंज जाता बट नाव टिचराची कितें ती पास्कल मिस्ट्री ऑफ क्रायस्ट जेजूची पास्काचो ग्रूप 365 days सो हे मातशें मनान धरून फावो थोडी वस्तू आमी दिसाच्या सोडवणीच्या गुटाचे भितर सरता सो एक दीस इज अ डिफरंट प्रेयर अटेन्शन दिवन मागण्याक पळोवया थोडी मोठी थोड्या आसतली कोणी जेजूची जायत कोणी जायत मारयेची जायत कोणी जायत सांताची जायत सो ती भाशेन एक दीस वेगवेगळी मागणी आसतले पळयता बरें कालच्या दिसा आयच्या दिसाचो विशय आमी म्हणटलो आमंत्रण धाडलां कोण आमंत्रण धाडटा कालगड आसतलो कोण हू द होस्ट Jesus is the host. So आमकां पाय आमंत्रण धाडलां ही आत काम Jesus is hosting a banquet जेवण 2 मेजांचेर जेवण आमकां धाडलां आमंत्रण धाडलां यात पूण धाडलां जाल्यार दिश्टीच येना काय पळयत पुस्तकान उगडास जेवणाक आपयली कोण दिसतो आंगावलो आसतना उरलो आमकां ताणें कितें केलें भायर धांवडायलो उगडास ताका लागून आयज विशू आमचो कितें संदनाची जोरेशी तुमी पावोवंक येतात कितें करून आमी 2 मुख्य गुट 2 मेसांचेर जेवतले पूण हे जेवण तर पावतले आमकां फावो ते भाशेन कुर्तेचें जेवण ते तर जातले हांगासर सगळें बरें आसून फावो कशें जातलें ताका लागून ती प्राचिताची रीत सुरवातेक आसा तुका सांगतलो ओरता बरी जायती फावटी 23 seconds म्हणटा ताका नो 23 seconds 100 रुपया उद्देश छटकन खबर जाता ताका बरी छटकन खबर जाता एटेन्शन पासून दिना पूण म्हत्वाची कित्याक आमी जेवण घेता 2 मेसांचेर आमी जेवता आनी 2 मेसांचेर आमी जेवता कितें भाशेन आमकां प्राचिताची रीत आमकां बरी म्हत्वाची ताका खबर मारया तरी सुवातेक 4 पावण्याचेर मांडलेली आसा उगडास तुका आयज उगडास केल्लो 4 पावंडे सांगता हांव थंय घालचे आदी कसले पावंडे ते कितें म्हणलें व्हेरी गूड आमंत्रण इन्विटेशन एक्सलंट मागीर सांग माय खुशाल कर माय दिसती पडटा ही पळय सांग न्ही ओगेपण प्राचिताची मागणी आमेन व्हेरी गुड मायंड खुशाल जाता बरें सांगना ओके गुड 4 पावण्याचेर मांडावळ सो पयले सुवातेर येवकार आमंत्रण सेकंड इज ओगेपण थर्ड जावन आसा मागणी आनी चवथी आमेन आमेन फक्त रावले सो व्हडले मागणी आसा कितें जावं आमेन आमची सगळें आमेन तुमचे ते आमेनाचेर सगळें घाल्लेलें आसा सो पयले सुवातेर येवकार कित्याक तुमी हांगासर येयात ह्या जेवणाक तयारी करून आनी ह्या जेवणाक तयारी करूंक हांवें मुख्य गुट जेजू आपलेच कूड आपे रगवत आमकां दिता मुख्य गुट तर आमकां हे मेळटले तो आमकां म्हणटा यात आनी ह्या पवित्र साक्रामेंतान फावो ते परी वांटो घेवन तयारी करात आमंत्रण परतून कितें करून भितर वचून भितर सगळी सिक्रेट हांगासर आसा न्हू फकत देव जाणो ताका लागून बाबा हांवें मानून घेतलें घेवन फावो कितें खंय चुकला हांगासर खंय हांव चुकला बरें करून हातून सो ताका लागून ओगेपण थोडे वेळ ओगेपण तो पूण गरजेचो मिनींगफूल आनी मिनींगफूल करतलो आमची दवरलेली आसा ताका लागून कमेस जाता आनी काबार जाता ओगेपण हाचे खातीर वचात तेन्ना भितर वचात तुमचे अभ्यास करून आनी चवकशी करात सो ओगेपण
ओगेपण जाल्या उपरांत मागणी जाल्या उपरांत आमेन. सो मागणी आसतली आनी मागीर आमेन. सो 4 पावले ताचे भायर तुमकां दुसऱ्यो वस्तू सांगना, जायत्यो दुसऱ्यो वस्तू सांगूं येता. कसल्यो मांडावळी आसात, कशी भाशेन ही प्राचिताची रीत आमी करूं येता. पयले सुवातेर हांव पातकी म्हणूं येता. आयज हांवें हांव पातकी म्हणूंक ना, हांवें आनी कितें केलां पळय, स्तोत्र आनी उद्गार. आज हांवें उतरां वापरले, ती पोट्टून कुचल्ली न्हय ती, कुचल्ली ती. द बूक ऑफ साम्स तुमकां सांगलां हांवें. सगळ्यो वस्तू आमी वापरता. सर्वेस्वर तुमचे सगळें आसूं, भगवंत आयली ती चीट पेत्रूची तुमकां शांती दी, भगवंत आयली ती चिटी. आज हांवें जी वापरल्या इट इज फ्रॉम द साम्स. हांगासून एक वर्स काडले, आनी हांगासून काडले, हांगासून काडले आनी घडल्या. सो हाका लागून दीस जावन आसा बुन्याद बांदलेली पवित्र पुस्तक जावन आसा बुन्याद. आनी वेगवेगळ्यो वस्तू आमी ज्यो करता त्यो पवित्र पुस्तकाचेर आदारलेल्यो. उदकाचो शिवर कालच्या दिसा आमी सकाळी सकाळी उदकाचो शिवर घेतलो आसतलो. सो उदकाचो शिवर प्राचिताची रीत करूं येता आनी उदकाचो शिवर आयनारू येता. हे आमी आयतारा करूं येता. समजलें? आमी उदीक करताले, उदकाचो शिवर मारताले. सो उदकाचो शिवर मारूं येता. हो स्तोत्र गावूं येता, प्राचिताचे गायन करूं येता, मागणी करूं येता, खुणा करूं येता आनी सोनिया क्रिस्ता सोनिया आमी करता. फुडें येता सोनिया काकलीट कर, हे आमी करता. आतां सोनिया काकलीट कर जेन्ना आमी करता तें कितें म्हळ्यार सोन्याची व्हडपेपण आनी मनशाचें किरकोळपण. कितें म्हणूंक सोदता काय, प्राचिताची रीत म्हणटा ती कितें काय, कितें ताचो खरो अर्थ, कितें ताचो खरो अर्थ. प्राचीत म्हळ्यार कितें ताचो खरो अर्थ. रिपेंट, येस, वन एस्पेक्ट, but much higher than that, and even something comes before to repent. That is the second part, मनशाचे किरकोळपण, that is to repent. That is the first part. Yes, तुका दिसती पडटा सोन्याचे वडपेपण. कितें सांगूंक सोदता जाल्यार आतां म्हणून धरुया प्राचिताची रीत केन्ना भितर सरली पवित्र सभेंत वा दिसांत. जेसून वीस केले तेन्ना प्राचिताची रीत केली. शिसांक घेवन वता आमकां गॉस्पेल जाली, प्राचिताची रीत केली म्हणून वता ना. खुबश्या शेकड्यां भितर सरली. आमकां द फर्स्ट मेळटा तो आमकां मिसाची भेट कशी भाशेन मांडलेली आसा 150 AD. 150 AD जस्टीन मार्टर म्हणून हांवें हाची अणभव दवरलेलें आसा कशी भाशेन मिसाची मांडावळ आसली. आनी कितें आसली वाचपाक पयलें आदल्या कोर्रांतली, दुसरी नव्या कोर्रांतली आनी शुभ वर्तमान आनी ताचे उपरांत प्रवचन. कसले देवाच्या उतराचो भाग. ताचे उपरांत युकरिस्टीक प्रे, मागणी आसूं आनी युकरिस्टीक प्रे आसूं. शेवटाक म्हणटा तो कोणय दिताले आनी दियाकन दूर पिढीर आसा तांकां घरा व्हरून कोणय दिताले. ही दूर आयतारा ही मांडावळ 150 AD. प्राचिताची रितीची खबरच ना. केन्ना भितर सरली चवथ्या शेकड्यांत 4 or 500 धरतू. आफ्टर 313 कितें घडलें. कॉन्स्टंटायन द ग्रेट म्हण आयकलां. कॉन्स्टंटायन द ग्रेट एम्परर. कोण ताची आवय सेंट हेलेना. सो खूब क्रिस्तांव पूत आसून पेगन. सो कोण म्हणटात शेवट पर्यंत तो अनबिलिव्हर उरलो आनी शेवटाक तो क्रिस्तांव जालो. सो देर इज स्टील वेरिएशन्स ऑन हिज लायफ. पूण तो जेन्ना रोमा शारान भितर सरतालो लोक कितें करतालो, लोक हे भाशेन करतालो. तो भितर सरता ताचे नारे घालतालो. नारे आमी पयलींचे रेलीक केन्ना गेले रेलीक
कितें घेता रॅली कितें घेता जायते लोक भरले आसता कितें घेतले इन्विटेशन कोण येयल्लो आहा चीफ मिनिस्टर आमचो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो कोण मिनिस्टर येयला हो चीफ आमचो प्रायम मिनिस्टर येयला कितें करतले कितें तरी कितें तरी नारळ घालतले ताणें आमकां हें दिलां ताका ताचे जिंदाबाद न्हू ताणें तें बोल्लें तेन्ना पावना आसतली ताणें कितें म्हणलें कितें करता तो देव कोणा देव जायते बॉडी फुलयता ते दिला पुरा म्हणून सो जायते बॉडी वस्तू ताचे विशीं म्हणटा आनी फुलयता मिनिस्टरान सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे सो ताका लागून नारे slogans in honor of the minister, in honor of the prime minister. हे भाशेन कॉन्स्टंटायन द ग्रेट एंड्रो तांचो पाठशाळ भितर चलतालो रोमा शारांत लोक शाराचे सायडीक रावन ताचे नारे घालताले ताका फुलोवपाक चलोवपाक ताणें हे भाशेन केलां आतां क्रिस्तांव लोक तांचे मदें आसलो तो पळयतालो आनी म्हणटालो संवसारी राजा हे भाशेन तो ताची तुस्त हे भाशेन तो ताची तुस्त करतात कित्याक ताणें हें केलां ताणें तें केलां ताणें हें केलां ती म्हणूंक लागली आमच्या स्वर्गार आसलेल्या जेसू राजान कितलें व्हडपें केलां सजमता चिंतून पळयली आनी कितें म्हणूंक लागली ते सादेपणी एंड्रो द ग्रेट ताका कॉन्स्टंटायनाचे तर ते व्हडपेपण आमी निसाची रिटर्न केली करून काडुया ताका लागून प्राचिताची रीत सुरवात जाली समजता सो प्राचिताची रीत कितें म्हणलें सोन्याचे व्हडपेपण आनी आमची किरकोळपण समजता ताका लागून कॅटेगिस्ट बी करून म्हणून घराक लिटोची बरयता ती सदांच लिटोची हे भाशेन आसूंक जाय सोन्या तकलीत करून बरयतात पळय तेन्ना फॉर एग्जाम्पल दिल्ल्या बॉक्सराची जेसू तुवें खुर्सारता तुज्या खुर्सारता त्या चोराक तुवें बोगशिलो पूण आमी बोगसून चुकल्या सोन्या तकलीत कर कितें करता बोलो जेसून कितें केलां ताची वखाणणी पूण हांव करून चुकलो सोन्याचे व्हडपेपण आमची किरकोळ समजता सो दर दिसाक हे भाशेन आमी करता जायती बडी आमच्या मनात ही प्राचिताची रीत म्हणल्यार म्हजी एक दूख जेसू ऑलरेडी जाण आमच्या काळजान कितें आहा पळय सो प्राचिताची जेन्ना आमी विसराक येता प्राचिताची रीत जावन आसा हांव त्या जेजूची वंदन करता ताची तुस्त घालतात आनी हें केलां ताणें तें केलां ताणें लोक म्हाका दिला हांव तरी पूण म्हज्या सेवाराक दिवना ताणें दुसऱ्या म्हाका बोगसूंक शिकयल्या पूण हांवें बोगसूंक ना सोन्या तकलीत कर क्रिस्तांव तकलीत कर समजता सो हाचे खातीर प्राचिताची रीत म्हळ्यार सोन्याचे व्हडपेपण आनी आमचे किरकोळपण समजता पुढे वता कृपेचें जिवीत स्टेट ऑफ ग्रेस हें आसूंक गरजेचें तुमकां सांगा दोन मेजान आसा कसले देवाच्या उतराची जो एकदा देव पोसता आपल्या उतरान जेवण आपल्या उतराची मेज क्रिस बोडिनाची दी ऑल्टर ऑफ द वर्ड ओ टेबल ऑफ द वर्ड टेबल ऑफ द युकरिस्ट दोन मेजांचेर बसता पूण हे तर म्हाका पावतलें तर आमी कितें करूंक जाय म्हजें जिवीत करपेचें आसूंक जाय काय ग्रास केलो कसलो ग्रास केल्लो कितें तरी हांगासर उदकाचे थंडायेचो कितें तें झोरीचो न्हू झोरी कशी म्हळ्यार झोर कशी वाडटा ती म्हणटली खोर्शी झोरी ना बिचारी कितली आहा सायडीक न्हू थंडायेक आमी वचून कितले पडटा सायडीक गेल्या कितें पडटा घसघसो न्हू पावसाक तरी जायते बरी घसघसो दोंगरान जायते घसघसो पडटा आमी भुरगे कशे वचनात रे खंयच्या दोंगरांतल्यान वचना ना थंयसर ना घसघसो पडटा कसलो उदकाचो पूण आमी जेन्ना आमी साथ येता घसघसो देवाच्या उतराचो घसघसो कसलो ताच्या जेवणाचो कुडी आनी रक्ताचो यात आनी आमंत्रण दिल्लें आसा होस्ट तर तो आमकां आपयता तो आमंत्रण दिवपी तो सुगंध दिता मुपटपण दिता पूण आमी आसूंक राजी आसूंक गरज कितें घसघसो उदकाचो पळयता
तो कितें घेवन येता काय न्हू आमी ते बरोवया कोण पिकनिकेक येतात भुरगे पिकनिकेक येतात आमी कितें म्हणटले गो तुवें जोरी कशी येता गो न्हू केन्ना म्हणना म्हणलें हांव तुवें जाणा थंय मोरफेची जोर कितें ती वखदाली जोर थंय आमकां न्हांवपाक वताले अशें म्हणलें आतां आमी भितर जाणटी केन्ना जायना आमच्या लागीं आगो कितें करूं म्हाका येतो काड चलय ते मोरफेची जोरींतली ते बरोवया बेची वयले न्हू जाणटी तरी वर्सान वरस न्हांवपाक जाय नाल्यार हाडाक दूख येता आंग दुखोन येता आमकां घरा उदो काड म्हणलें बरोवया हांव उदो काडपाक कितें वता आयदन वता बरी गूड आयदनाच्यान बालदी व्हरून येता धाकटुले माड व्हरून येता सो तूं वता त्या प्रमाणे उदक मेळटलें सो वता सो तर घसघसो हांगासर आमकां मेळटा कितें घेवन आमी बालदी धाकटुले आयदन ताचे प्रमाणे हो घसघसोचो आमकां मेळटलो सो हाका लागून म्हजें मन म्हजें काळीज पातक अपातकाहीन आसा हाचेर दवरलेलें आसा पटकन येता ओके म्हणून बरोवया कुंसराच्या साक्रामेता वरवीं 4 वस्तू घडटात कुंसराच्या साक्रामेता वरवीं 4 वस्तू घडटात सांगतात 4 वस्तू गरजेच्यो कुंसराच्या साक्रामेताक कॅटेकिस्ट पुतून कॅटेकिस्ताचो पळयता कितें म्हणटा 4 वस्तू गरजेच्यो केद्यो ताका सांगताय प्रॉम्प्टर दिसता तियात्राक सांग सगळी सांग कोण सांगता 4 वस्तू कुंसराच्या साक्रामेताक गरजेच्यो इंग्लिशीन सांगूं येता ओके तुम्ही सॉरी फॉर युअर सिन पातकाची दूख व्हेरी गुड एक्सलंट वन सेकंड कोण पातकाची दूख पातकाचो उगडास फुडें पातकाची कुंसराक उच्चारणी फुडें वच उगडास दूख उच्चारणी बेगीन प्राचीत फारीकपण करप आनी चवथी बोगसणी आमकां फावो जाता सो म्हाका तर बोगसणी मेळटा मेळोंक जाय घसघसो जाय घसघसो कितें करपाक जाय 4 वस्तू कुंसरान ताणें करूंक जाय कितें पयले सुवातेर पातकाची दूख म्हणटा ती कितें काय पातकाची दूख सॉरी सॉरी फॉर युअर सिन्स ताका लागून म्हणून दवरा हांव कुंसराक येता खरेपण म्हाका बोल तर कुंसराचे मेळटले फळ मेळटलो जे कितें हांवें केलां ताचे खातीर म्हाका कितें जावंक जाय पातकाची म्हाकाच दूख जावंक जाय दुसऱ्याक हांवें दूख वळयलां ती म्हाका खऱ्यांनीच कितें येवंक जाय दूख येवंक जाय ना जाल्यार उगडास केलो आनी हांगासर येयलें सांगलें आनी गेलें दूख पयले सुवातेर हांव पातकान आसा दूख म्हाका पातकाची वीख वताय वीख म्हाका पातकाक येता म्हज्या भावाक भयणीक दूख वयला हाका लागून म्हाका दूख भोगता म्हजें काळीज सुट्टा दूख वळोंक जाय ताचे खातीर म्हणून बरो खऱ्यांनीच अर्थ कुंसराक येतलो जेन्ना खरी दूख दवरता दुसरी सुवातेर हांव पातकाची सारणी उगडास केला दूख दवरलें पूण हांव कुंसराक आयल्या उपरांत कितें जाता फावटी कुंसर पातका थोडी फावटी सांगना थोडी फावटी विसरता बरया हांव आयला आनी पातका तूं सांगल्या सगळीं सांगल्या बरें आसा सांगूंक ना चुकला कितें म्हणटली बोगसोतात वो ना the next time, but I'm talking about this time. Who knows if I'm going to heaven next time? I'm talking about this time, now. मनोरा हांव तर कुंसराक आयला उच्चारणी सांगूंक आयला आनी कांय कारणा खातीर आमी सांगूंक नात आनी दरबाटी मुद्दम करून सांगूंक ना जाल्यार नॉट फॉरगिवन पातकां फुडाराक सांगूंक जाय बरोवया हांव उगडास केला 10 पातकांचो आनी सांगूंक आयला पूण सांगता आसतना हातूच सांगल्या 2 विसरलो
कितेंच भिरांत ना ती तातकां भोगसुली. सो बताय कितें पुराय ती तर विसरला अनइंटेन्शनली तातकां भोगसुली. कित्याक तुवें आदींच दूख दवरल्या बाय पातकांची ताका लागून काळीज तुजें दुखलां बापान पडलें ती ताचे खातीर तुका भोगशिला. पूण तूं रूप दोन करून याज्ञिकाक सांगता हांव जेन्ना रूप पळयता आनी जायते फावटी रिपोर्ट कित्या खातीर अरे तुवें लागून पाद्री येतो वळखीचो सांगना जाल्यार बरें न्हू. जायते फावटी सोदतात जाणटे पाद्री मेळटले आनी कुमसार करतले. म्हणून बरं कुमसार आमकां गिफ्ट दिल्लो आसा. गिफ्ट खरें म्हाका उगडास पासून उरना तातकांच असो भिनाकाय कोणूय पाद्री असो येयात आनी तुमची बरें कुमसार करात. कोणूय पाद्री असो उगडास पासून आमकां उरना तुमच्या तातकांचो. जायते फावटी म्हाका उगडास काडटा आनी म्हाका उगडास शर्मावन काडटलो. तुमचे भाशेन कितलेशे दुसरे जाण येताय तीच पातकां सांगता. जायते फावटी दिसता आमचे शर्मावन खबरान सांगलां तुमचे भाशेन कितलेच जाणां येवन गेले तुमकां खबर ना. सो मनान धरा तातकां जायते कडेन वस्तू सांगता जाल्यार जनरल सांगता. सील ऑफ कन्फेशन म्हणटा सील ऑफ कन्फेशन पळोवंक जायना. तुमी तर न्यूज फॉलो करता जाल्यार ऑस्ट्रेलिया जाल्यार सो मेनी द गव्हर्मेंट वॉज कमिंग विथ लेजिस्लेशन बिकॉज ऑफ चायल्ड एक्ट्स पेडोफिलिया. कोणी तर वचून पाद्रीक सांगला आनी त्या पाद्रीन रिपोर्ट करूंक ना लोकल ऑथॉरिटीज. पाद्री ऑल्सो वर कॉम्प्लिस. That was the church in Australia fighting the government. कित्याक ते म्हणटाले कोणी तर लोकांक येवन कसली हाली तापोवंक सांगला भुरग्यां आड ताणें तें सांगूंक जाय सील ऑफ कन्फेशन केलें तशें. सो मनान धरा इतलें सील ऑफ कन्फेशन म्हणटा कोणाक सांगूंक जाय. सो ताका लोचोवंक फावना. हांव आतां तातकाची दूख तातकाची विचारणी. तिसरें तातकाचें फारीकपण. फारीकपण म्हणटा तें कितें? फारीकपण म्हणटा तें कितें? पेमेंट्स. फारीकपण हांव भरून काडटा. इट्स अ रेपरेशन. भरून काडटा हांव रिपे रेपरेशन. समजता? सो हांवें तर कोणाक वायट केला आनी म्हाका तातकाची दूख दवरल्या जे प्रायश्चीत म्हाका दितात त्या प्रायश्चिता वरवीं हांव तें भरून काडटा. जायती फावटी येताय दारू मारल्या आनी कितें केलां कोणाचें चललां आनी जायते फावटी फादर कितले आमची बाबा कितले नेमान गेले विचारता. दुसरे पाद्री जायते फावटी सांगता पाद्री आयकूंक येना तरी पूण फादर कितें आमचे बाबा म्हणच्यो आमच्या बाबाचेर तो शेवटो बॉक्साचो ना. चललां कितें जावपाक जाय पेट्टून दिवपाक जाय. इट्स रिपे. सो चललां कितें हुस्ट काडला जाल्यार कितें आपणाचें केलां जाल्यार परतून यू गॉट टू गिव बॅक. परतून येय हातून जिजू म्हणटा ते आपणें कोणाक चलना जाल्यार तो म्हणटलो हांव तुका परतून दिता आनी कोणाक जाल्यार चूप 4 फावटी दिता. परतून दिवप रेपरेशन फारीकपण. हाका लागून पाद्री कितें करतलो कुमसाराक येतात तुज्या पातकां प्रमाणे तुका पेनन्सी दिलो. समजता? धाकटले आनी कितें मातशें व्हडलें तातून व्हडलें हाका लागून मनान धरा आवर पेनन्स इज कनेक्टेड टू कितें आवर बॅप्टिझम. प्राचीत संस्कार वो कुमसार साक्रामेंत आनी बावतिस्म गुंतलेलो आसा. युक्रिस्ट हो साक्रामेंत बावतिस्म आनी प्राचीत संस्कार गुंतलेले आसात. कशें? जेन्ना हांव बावतिस्मान भितर सरता कितें म्हणटलो बावतिस्मा वरवीं कितें घडटा? कितें घडटा? इफेक्ट्स ऑफ द सॅक्रामेंट ऑफ बॅप्टिझम कितें घडटा? हांव बिकम चायल्ड ऑफ गॉड बरें आसा. मूळ पाताक बक्षता फुडें येता वच गरजेची. हांव पुर्वी सभेचो वांगडी जाता. सो हांव देवाचो भुरगो जाल्यार आमी सगळीं भांगां मेळना
हांव देव असो बाप आमी सगळीं भावा भयणां वांगडी आय बिकम अ मेंबर ऑफ द चर्च कसो द बॅप्टिझम भितर काडटा एक गारफ केला तेन्ना गारफ केला केलं झाडाक गारफां करता ती बावटिस्मा वरवीं आमी जेजूचे कुडीन गारफ करता वी आर ग्राफ्टेड इनटू यू बिकम वन ताका लागून आमी बावटिस्माक जर हें करता हांव आमचे बापा म्हणटा आसतना खूय म्हणटा आमी आमचे बापा बावटिस्माच्या रितीक खंयचे सुवातेर म्हणटात खंयचे सुवातेर म्हणटात उगडास करता खंयचे सुवातेर म्हणटात आल्तारा फुडल्यान कित्या खातीर आल्तारा फुडल्यान आल्ताराचेर कितें मेळटलें जेवण फॅक्टरी कसली जेवणाची ताची वाड जावपाक सो तो देवाचे भुरगें जाला तो हे करून भितर सरला कोण ताका पोसतलो जेसू द होस्ट आल्ताराचेर जेवण सो ताका लागून बॅप्टिझम आनी युक्रिस्ट कनेक्टेड व्हेरी व्हेरी स्ट्रॉंगली ताका लागून जितले फावटी हांव पाठो करता हांव कितें सांगता देवाक हांव तुजी जिवितान तुजें जिवीत म्हाका नाका तुजी क्रिस्ताची कूड म्हाका नाका हांव पयस वचूंक सोदता हांव एकमेव रावूंक सोदता समजता हांव पयस रावूंक सोदता सो जेन्ना हांव कुमसा पातका वरवीं हें करता हांव पयस हे कुडी करसून ह्या जेवणा करसून हें नाकारता सो हाका लागून फारीक पळोवन म्हणटा ती आमी दूख दिलें हे कुडीक कितें सांगूंक जाय दवरपाक जाय एकले खंय भुरग्यांकूय एक्झाम्पल जाय तें दिता ताका खंय चेडवाक कॅडबरी खावपाची रूच हाडली कॅडबरी खावपाक आनी कॅडबरी खावपाक रूच हाडली ते खंय खावंक सोदताले फ्रिजींतली बरी व्हडली हाडलेली टॉप ग्लास बरी टॉप ग्लास नो रूच म्हाकाय कॅडबरीची व्हडली कॅडबरी हाडलेली खंय पूण ते खावंक सोदताले खंय सो मागीर ताका सांगलें तें खावंक जायना कित्याक तूं घरान ही मस्ती करता तूं तुज्या भयणीक हें करता तूं ते पासून तुवें कॅडबरी खावंक जायना ते खंय दुसऱ्या दिसा तेच भयणीक करूंक लागले सो मागीर ताका शिकोवंक लागले कितें केलें एक खिडो घेतलो खिडो जाणा न्हू बार्देसकार न्हू घे आनी भायर आमचे पणसाची पळस आहा पणसाक मार न्हू तो खिडो मारूंक लायलो तसो आनी जितले फावटी हे चेडूं हे पाटोक भयणीक त्रास करताले आनी एक खिडो मारूंक लायताले जायते खिडे मारलेले आसले एक दीस म्हणूंक लागले माय हे कुडो सोडून दिलो म्हाका तो कॅडबरी खावपाक जाय भुरग्यांक सांगलें खंय आयज करूंक ना खिडो काड दुसऱ्या दिसा करूंक ना आनी एक खिडो काड सो खिडे मारल्यात काडूसर कॅडबरी ना खबर जायना एक दीस म्हणूंक लागले खबर आमी एकूय खिडो ना दुसऱ्या खातीर आमी आतां कॅडबरी खावूं येता मागीर सांगलें खंय खिडे मारलेले आसा खबर जायना कितें जालें दाय पडलेले आसात ते कळोंक जाय न्हू ते कळोंक जाय पणसां रुतीक भितर आसताय ते कळोंक जाय रेपरेशन फारीकपण म्हणटा थंय हें हांव फारीकपण रेपरेशन मागला देखून काडटा आय रिपेर आय रिस्टोर ताका लागून कितें हांव करता बाय पेमेंट्स should be proportionate कितें तरी परतून जें दूख दिलां तें हांव परतून काडटा हाका लागून कितें जावंक जाय पेमेंट्स इट इज नॉट ओन्ली should be आमचे बापा होली मेरी पूण should be something to do good to repay the damage done सो आमी चल्ला परतून दी तो मनीस मेला आनी कोणाक दी आनी कोणाची चल्ला दी कोणाक ताका दिवंक लॉस दिसता गिव इट टू सम ऑर्फनेज गिव इट टू सम सेमिनरी गिव इट टू समथिंग सम प्लेस डोनेशन सो आय पे बॅक नॉट टू दिस पर्सन पूण त्या मनशाक समजता आय पे बॅक आय गॉट टू रिपे restore the damage done to society damage done to the body of Christ so म्हणून करूया आनी लास्ट comes box म्हणे गॉस कसो कुरुपेचो गॉस कसो सो हांव कितें फारीकपण दिलां कितें दूख दिल्या त्या प्रमाणे घसघशाशी कळसो ओ बालदी आमचेर दवरलेले आसा सो आमी मिसाक येता जाल्यार
आमचेर दवरलेले आसा पवित्र सभेचो कायदो कितले फावटी कुमसार जावंक जाय कितले फावटी कुमसार जावंक जाय वर्साक हा निश्चय सांगता पवित्र सभेचो कायदो पवित्र सभेचो दुसरो कायदो वर्साक एक पावटी तरी कुमसार जावचे कितें म्हणटली आमी म्हणटले अरे वर्साक एक पावटी कुमसार जाल्यार पुरे कितें म्हणया कितें म्हणटली न्हू सगळीं अशीं आडयतात घेतात गे आमी कुमसाराक घेतात गे हांव नाका हांव म्हाकाच प्रश्न करता भायर प्रश्न करता घेतात गे म्हणटली अरे वर्साक एकूच फावटी कायदो आहा तो कायदो खंयच्या वर्सा तो कायदो बरें दिसता पडटा व्हेरी गुड खंयच्या वर्सार आहा तो कायदो तुजर पळय 1215 वॉज 13th century लेटरन कावन्सील म्हूण जाली कावन्सील ऑफ लेटरन आनी हाडलो कायदो तो कित्या खातीर कितें जाल्ली वाय मनान धरुया कित्या खातीर हो कायदो आयलो कायदो आयलो ह्या कारणा खातीर लोक सुरवातीक तुमकां सांगलां सुरवातीक लोक मिसाक येतालो अर्ली सेंचुरीज पूण मिसान बरे तरेन तुमकां सांगलां बरे तरेन वांटो घेतालो बरे तरेन वांटो घेतालो पूण स्लोली बाय स्लोली थोडी पातकां द पेमेंट स्टार्टेड टू बिकम पब्लीक सर्टन पब्लीक सिन्स पब्लीक पेमेंट्स आसली सर्टन सिन्स इन द अर्ली चर्च सो सुरवातीक ते भशेन आसले सो कसले पातो केलो त्या प्रमाणे प्राचीत पडटाली पातो केला ते कोण सांगनासलो तूं कुमसाराक सांगताले पूण प्राचीत कसले करतात ते लोकांक दिसती पडटाली सो कितें सांग लागलें कितें सांग लागलें प्राचिता कडेन कसलो शेवटो ताणें बाळलो तो घोमतालो प्राचीत करतालो 45 days प्राचिताच्या दिसांनी सो हाचे खातीर जायते जाणां कुमसाराक वचपाची सोडून दिलें थोडी जाणां कुमसाराक वचनासलीं पोस्टपोन थोडी पातकां फकत जिवितांत एकूच फावटी करूं येता आसलीं थोडी पातकां कुमसारान एकूच फावटी जिवितांत सांगूं येता आसलीं दुसऱ्यांक बॉक्सांत आसलें इतलें स्ट्रीक आसलें सोंपेपण जालां तांकां ताका लागून लोक कितें करतालो जिवीतभर हांव पातकां करतलो जायते गांवचो मारतलो इतले शेवटे मारून जाय कितें करून जाय कितलेय गोश्टी करुया आनी केन्ना कुमसार जावया शेवटाक वखदां तेन्ना कुमसार जावया आनी डायरेक्ट पासपोर्ट टू हेवन दीस आर मेरी डायरेक्ट सो हे मन भितर सरले सो कितें जालें पवित्र सभा म्हणटा वोट देवल्लें जेवण देवल्लां कोणाक जेवण तें याज्ञिकांक लोकांक समजता सो हाका लागून जेवण लोकांक मेळना जालें सो लोक कितें करतालो दिसाक येतालो दिली गायतालो आनी जेसू उबाडटात आयकान कित्याक लिटल लेटर पडूंक लागलो तितलेंच पडून स्पिरिच्युअल कम्युनियन कुमसाराक वचपाचें बंद जावंक लागलें जेवण दवरला दिसा दीस पट्टी जेवण दवरला यात्रेकार तूं बोल्ड करून उडूंक जाय जेवण घेवन आसलें सो ताका लागून 13th century कायदो आयलो वर्साक एक पावटी तरी कुमसार जावचें केन्ना प्राचीन काळांत पास्काचे परबेक सो मना दुरा कित्या खातीर हो कायदो आयलो ते कायद्याची शेपरेक धरून आतां वर्साक एकूच पावटी जाल्यार पुरो अशें म्हणूं नाका हांव म्हणटा पट्टे घालतलो आसलो आमी दिसाक कितले पावटी नाताय तुमी दोन नाता रे एक पावटी न्हू ल्हानसो कोण दोन गाडी नाता येसांनी नाता कडेन जाय सकाळीं सांजे गोराक दोरमी घेता इटालियाक थंय सुभानभर घरकडे लोकूच नाही ना आणि मग चेर मारताय गांग लिपो चायचे फावटी हांव सगळं भोगूच नाहीच नाही आमी आल्या तोंडाय बसून हांव कळकळ बसून हांव जी इगोर्जी नोताक बेतालो तितूर स्नो पडटालो पायस पडटालो आनी ते सुवाती भागीदार म्हणटालो अरे बरे तोंडाय हा आनी हे बात दे हांव तरी बरो हा दिसाक एकूच फावटी साऊथ इंडियाचे आमचे पाद्री तामिळनाडू दुसरे तांकां सोयी ना अर्ली मॉर्निंग न्हांवपाक आनी सांजे न्हांवपाक सो दोन पावटी न्हाताले थोडाय भायर कडकडू आनी न्हांवप सो मना दुर्या वेलकम टू दिस कम बॅक ओवर वन्स एक दीस न्हातात न्हू दिसाक एक पावटी न्हाताय आमी न्हू आतां दुर्या हांव न्हालां आनी दुर्या घास करून कितें पडलें भायर आनी कितें तरी भायर काम करपाक जाय पावसाचे दीस कितें करतलो न्हालां भितर वयतलो नो आय विल गो आनी वर्क ओवर कितें तरी काम करूंक जाय
काम कंप्लीट करतलो आयज हांव म्हणटलो कितें दिसाक एक पावटी रावपाचो कायदो आयज हांव ओहोप न्हिदतलो मेळो जाला फाल्यां न्हातलो अशें म्हणटालो दीस नो हांव कितें म्हणटलो अरे न्हावा बरो पूण भायर हांव काम केला घाम येला तूं माती पडली आंगाचेर आंग घालून कितें करतलो आय चेंज आय हॅव बाथ वन्स अगेन सो काही तो आसत बडीक जाय केल्लो दिसाक एक पावटी न्हावप पूण जितले पावटी हांव मेळो वता न्हाता आय चेंज द क्लोथ्स ऑफन सो म्हणून काही तो आसो बडीक हे वर्साक एक पावटी बडीक जाय जितले पावटी हांव पातकान पडटा हांव पातकान आसा तितले पावटी करपा म्हाका उदीक करचे खातीर आमी कितें करूंक जाय ना गरज आसा उदीक करून महापातकान आसल्यार कुंसराची गरज महापातक म्हणटा तें कितें काय वॉट इज मॉर्टल सीन म्हणटा तें ओके कमिटिंग अडल्टरी मर्डरिंग समवन स्कॅन्डलायझिंग सगळी पातकां सांगू नाका ना बेश्टे सांगला ओके मनान दवरा ओके तीन वस्तू महापातक आसूंक तीन वस्तू आसूंक गरजेच्यो पयली सुवाती मॅटर शूड बी ग्रेव आमचे भयणी सांगला आतां मर्डरिंग समवन कोणाक जिवीशी मारप ग्रेव मॅटर वर्स्ट वड समजता ग्रेव मॅटर दुसरी वस्त महापातक म्हणटा ती तातूंत आसूंक जाय फ्रीली वील जे हांव करता हांव म्हजे वस्तूंक हे करता दुरी एकोण पिसो आहा पिसो तो नोको बाबडो कितें करता तो नो कोण कोणाक फोर्स करता कोणाक जिवीशी मारपाक फोर्स करता सो तो इफ ताका फोर्स करता सो अकम्प्लीस इन द क्रायम दोगूय त्रासान पडटा ही इज फोर्सिंग हिम सो वता सो फ्री वील सेकंड थर्ड इज फुल नॉलेज थोडी मोठी तकलेन मातशें हें आसता ते नको कितें करताय ते कोण फकाणां करताय कोण भोंवताय ते कोण फातर मारताय कोणाचे वास फोडटाय नो ते दिसा होली स्पिरिटान कोणाचे वास फोडले नो मडगो आयकूंक ना इगोरचे फुडल्यान वास फोडले कोण सगळेच सगळे बेजार जाले उचापणाय मागीर कोंगळे कोण पिसो म्हणटो वास फोडले कोण स्कूटर फोडली आनी भायर सोंपता आसतना रस्त्याचेर एक्सिडेंट जालो हॉस्पिटल जालो पिसो सो ताका थोडे दीन दवरतले खंयच्या हॉस्पिटलान घालतले आनी मागीर ताका धाडटले कित्याक ताची काल्पनिकता इजलेस पिसो तो फूल नॉलेज नो समजता सो ताका लागून ग्रेव मॅटर फ्री वील आनी फूल नॉलेज सो हे तीन वस्तू महापातकाक लागतात आतां वचुया उबे बातक वेनियल सीन सो महापातकान तर हांव आसा आनी कुंसराक वचूंकूच जाय पुण्य घेवचे आदी समजता आमचे उबे बातक आसा जाल्यार इफ इट इज वेनियल सीन हांव कुंसराक गेल्यार बरो तेका थियोलॉजियन्स म्हणटले mortal sin is a necessary matter of confession. Venial sin is sufficient matter to go for confession. So हांव उबे बातक आसा धाकटी बातकां गेल्यात हांव गेल्यार बरो समजता पूण महाबातक आसा जाल्यार वचूंकूच जाय नियमीत कुंसार फ्रिक्वेंट कन्फेशन पापसाय पासून कुंसार जाता फ्रिक्वेंट कन्फेशन is recommended. So हाका लागून केन्ना केन्ना कुंसराक वचचें दिसता म्हाका कृपा देवाची कृपा उणी जाल्यार ताकद आसा कुंसरा वरवीं बोगसूंक वची गरज आसा आतां मनान धरुया पवित्र सभेची परंपरा कितें ती आमी सदादर्वेक काळांत कुंसराक वता खंयचे काळ ते प्राचीत काळ नो मागीर आदवेंताचो काळ नो ह्या वास्यर घडीक जाय कुंसरांक वचूंक जावंक ना ते पॅन्डेमीक कमेस जाले आनी सगळे त्रास सो उलो कुंसरां केल्या स्वताचे भाशेन जाल्या मातशी डिस्टन्स दवरून नो कुंसर तुमी केल्या न्हू कुंसरां केल्या व्हेरी गूड सो प्राचीत काळांत काळ
तिसरें जिविताच्या महत्वाच्या घडणेच्या वेळार इम्पॉर्टंट ओकेजन्स कितें काय त्यो कोणो कम्युनियन फर्स्ट होली कम्युनियन तो कोणाचो वेळ कितें जाता नो साखरामेंत जाता तेन्ना कन्फर्मेशन कम्युनियन नो बॅप्टिझम ओके सो कोणाचो लग्नाक सो कितें म्हणटले आमी अरे साखरामेंत घेता हाका लागून कितें करूंक जाय कुंसाराक वचूंक जाय तुमकां कितें सांगलां हांवें मिसाची भेटेन वांटो घेवप साखरामेंतांनी वांटो घेवप जावन आसा जिविताची जोर घसघसो ह्या साखरामेंत सो ह्या साखरामेंतांनी तो वांटो घेता तुका घसघसो मेळटा कितें करूंक जाय घसघशा आदी तुका तर घसघसो जाय देवाची कुरपेचो कोप घेवन मिसाक येनाका फॉर योर नॅचरल मास तूं लग्नाची तुजी रितीक कितें कर बायलो पोर जरी धवो फूल तितलेच वदीक दोबाजो जावनी कसलो भितरलो भावी येयलो उपट पडी देवाची कृपा म्हाका आनी म्हजें पतीक समजा ताका लागून साखरामेंत करता तेन्ना केन्नाच ना म्हणनाकाय कुंसाराक वचपाक वचाय धरतेपणी कुंसार देवाची भक्ती आमकां घे तर पयलो कमयो आहा कोणाक कुंसाराक ताबीदार कपिला अनाउन्स करता कोणाक कुंसाराक भुरग्यांक तांकां भुरग्यांक आसतली तांच्या आवय बापायक आसतली कशें सांगताय प्लीज कितें म्हणटाय जायते फावटी दादले म्हणटले कितें खबर कुंसार पयलो कमयो घेतलो तो वच गो हांव ना म्हणटा जायते फावटी म्हणटात पण एक्सेप्ट केले पब्लिकली एक्सेप्ट केले म्हणून कितें खातीर सारकें आहा कितें म्हणटले दोगां कित्याक कुटूंब जावंक जाय आख्ख्या कुटुंबाची कोणयाक केक कापची ना घरात जेवण करचें ना घरात तो एकलोच जेवतलो तो आवय जेवतली बापूय जेवचो ना काय प्लीज कोणय आतां चौगतांनी जेवपाक जाय रामया ताका एकल्याकूच जेवण घालुया अशें म्हणटा काय तो बापूय आपल्या फ्रेंडाक अरे रे भुरग्याचो कोणया ओल्ड तो दबाजो कोण दबाजो करता उदीक ताका लागून मनान धरा दबाजो न्हय फकत घरा पार्ट 1 हांगासर पार्ट 1 ही सुवातेर जाला ताका लागून पार्ट 2 तुज्या पिक्चराचो घरा सेलिब्रेट करता लग्न हांगासर जाला ताका लागून हॉलान सेलिब्रेशन हांगासर कोण घेता ताका लागून ती सुवातेर सेलिब्रेशन हाका लागून पार्ट 1 इम्पॉर्टंट पार्ट 1 करनासतना पार्ट 2 पिक्चर इनकम्प्लीट घसघसो बघूंक ना ती मागीर दुसरो घसघसो अदीक वेग आसता सो मनान धरुया गरजेचे जिविताच्या महत्वाच्या घडण्या केन्नाच ना म्हणनाकाय कोण एग्जाम आन्सर घेतली आनी तुजी सुवातेर घेतली कितें करतली कुंसाराक वचा देवाची कृपा मनान धरुया हांवें तुमकां सांगलां कितले स्ट्रीक्ट कुंसार हाडले न्हू ताका लागून लोक कुंसार धांवडायतालो वर्साचे वर्सां करून आसलो आतां सोंपेपण कुंसाराचें सोंपेपण हाका लागून कुंसार भातोक भिरांत आनी कोण ना वती कुंसाराक येता जाल्यार न्हय आमची पातकां सगळो कुंसाराक येता जाल्यार देव आपली खाकूट आपलो मोग आमकां दाखयता जेसू म्हणटलो ताका विचारलें कोणी तूं कितलो देव करताय आनी ताणें म्हणलें खंय इतलो सो जितले फावटी आमी पातक करता इतलो मोग देव आमकां करायता कुंसाराक भोगसून बद्दल वेग मारून विचित पुता भशेन बापूय रावतालो पूत येतलो भागून येता पुताक सांगूंकूच ना लादून लांब बरयले सांगूंक पावूंक ना वेंग मारली इतलो सो बरो बरो कुंसारांत आमी वेता जाल्यार घसघसो आमकां मेळटलो जाल्यार कुंसाराक ना म्हणनाकाय फुडें पळोवया मोहिमा सो मोहिमा गीत जातली मोहिमा नेक्स्ट गीत मोहिमा देव पुरविल्लें गीत जावन आसा देव पुरविल्लें गीत आतां मनान धरुया हाका लागून हें गीत सोंपेपणी चेंज करूं नाकाय गाण्याच्या जिवाचेर दिल्लें आसा गाण्याच्या जिवाचेर दिल्लें आसा तें गीत आनी दुसरें मोठें दाबलें दिल्लें आसा तें भुरग्यांच्या मिसाक
समजता? सो ती भाशेन मांडलेली आसा. सो गीत ही भोव पुरविल्लें गीत ती भाशेन उतरां आसात जाची बरी उदी करून इंग्लीश दिसाक पळय भोंवतीच कांतरांत भोव पुरविल्लें गीत केन्ना करतलो परतून भोव रित्वीक वाकणटा. आतां केन्ना आमी करतलो हे दर आयतारा आमी करतलो. दर आयतार आदवेंताचो आनी प्राचित काळाचो सोडून. सो दर आयतार समजले? सो खंयचे आयतार आदवेंताचे आयतार आनी प्राचीत काळाचो आयतार सोडून. बरोया कोणाचे लग्न आसा आदवेंताचे अगर कितें लग्न करतले की ना? बरोया सांग किंवा तुमी कोराय करूंक जाता. हे फकत लागता आयतारांक. सुमनाच्या दिसांनी कोणाचो क्रिस्म आसा प्राचीत काळांत समजता करूंक जाता. हे फकत आयतारा आयतार भायर रावन आदवेंताचे अप्राचीत काळाचे आमी केन्नाय करूं येता. सो ताका लागून रिफ्लेट करतात, बुक लेट करतात, काजराची तयारी करतात तेन्ना मनान दवरा. समजता? फुडें वता. म्हत्वाच्या घडण्याक देवाची परबांक साक्रामेंत केन्ना येताय? आयतार ते दोन आयतार सोडून आदवेंताचे प्राचिताचे सुचाय देवाची परबांक करूं येता आनी सोमोरुमांक करूं येता. समजता? फुडें वता. जोमात प्रार्थन म्हणजे कितें? जोमात प्रार्थन इंग्लिशीन घातलेलें आसा कलेक्ट म्हणून. कलेक्ट कितें काय जोमात प्रार्थन म्हणटात ती? कितें काय जोमात प्रार्थन ती? जोमात प्रार्थन म्हणटा ते कितें? काय सादे केला जोमात प्रार्थन मागणी शेवटाक व्हडली मागणी म्हणा. आता ह्याय मागणेन चार भाग आसात. थंय पळोवया. चार भाग आसात. घेतल्या न्हू? चार भाग आसा. परतून कितें म्हणलें वडो? येवकार सांग. मागीर नेक्स्ट ओगेपण मागणी आनी आमेन. व्हेरी गुड. सो चार भाग आसात. ह्याय मागणेन चार भाग आसात. कशें ते? सुरवातेक म्हणटलो याज्ञीक प्रार्थना म्हणटलो. लेट अस प्रे. इन्विटेशन कितें करता? थंयसर इन्विटेशन केलें भितर वचपाक. खंय भितर वचपाक? काळजा म्हणून कोणाक दुखयला पातळ केला ती प्राचिताची रितीन हांगासर कित्याक भितर वच तुज्या काळजान कितें करता? कोणाची बरोस कित्या खातीर हांगासर आयला तूं? तुज्या काळजांत वच आनी देवाक सांग. वडील साहेब हांव आयिल्लो आसा. कित्याक आयिल्लो आसा? म्हाका सांगा एसएससी कोणाक पास जाला देवा कार्य घेवन. आनी कोण येयला ताका आतांच खबर पडल्या कोणा आपल्या चेड्याक कोण शेजाऱ्याक एक्सिडेंट जाला म्हूण दूख. आनी कोणाक बघला आनी कोणाक तुजें कितें भायर ताची नोकरी केल्या म्हणून जायते जाणांक भायल्या गांवांनी नोकरी केल्ली आसा. हांगासर गेल्ली आसा ते बघला नोकरी केली म्हणून. सो हांव कितें करूं म्हणा ह्यो सगळ्यो वस्तू आसात. कितें करपाक जाता? ओगेपण. ह्या ओगेपणान देवाक सांगूंक गरज. सो ओगेपण लेट अस प्रे प्रार्थना इन्विटेशन. आतां हांव कितें करता? ओगेपणी देवाक उबारता आनी मागीर याज्ञ कितें म्हणटलो? देवांच्या थारावता. पवित्र स्नाना वरवीं मागणेक नमस करतलो. सो म्हणून करूया हे मागणे मदीं सायलन्स गरजेच्यो हे कितें लागता? सायलन्स. आनी मागीर शेवटाक कितें म्हणटलो? आमी आमेन आयकतलो. सो म्हणून करूया ती सुवातेर गरजेच्यो ह्यो वस्तू. सो वेळ ओगेपणांत ह्या मागण्याक कितें नांव दिल्लें आसा? कलेक्ट म्हूण. कलेक्ट कित्या खातीर काय? कलेक्ट करा. जोमात प्रार्थन म्हणटात. कित्या खातीर ह्या मागण्यांक जोमात प्रार्थन म्हणटात? तुमकां सांगलेलें आमी तुमच्या वाड्यांतून येता. वेगवेगळ्यो वस्तू घेवन येता. कोण येता खुशालकाय घेवन, कोण येता दूख घेवन, कोण येता खोत घेवन, कोण येता भिरांत घेवन कोविडाची. एक एकल्याक आमच्या काळजान वेगवेगळ्यो वस्तू आसात. आतां मना दुरा जेन्ना आमी निसाक येता आमी एक एकली कशी भितर सरत. आम्ही मागणी करता तेन्ना समुदायीक मागणी कम्युनिटी प्रे वन प्रे
बाराबोर उबारता ताका लागून लेटस्ट प्रे म्हणटलो पाद्री कितें करता ही सगळी मागणी जमा करता एक करता समजता एक करता आनी यात्रेक उपरांत कितें करतलो मागणी लेटस्ट प्रे हे भाशेन हात सोडटलो लेटस्ट प्रे सायलन्स आनी मागीर सर्वेस्परा देवा म्हणून अशें करतलो ही सायन कितें ही सायन कितें Vatican, Saint Peter's बोला Saint Peter's how Saint Peter अशें हा आनी केथीड्रल कितें हा ताका how is it constructed this way आत कशें it is embracing this way collect मनोदुरा ही भाशेन सो मनोदुरा collect म्हणटा ते पाद्रीचे हात हे भाशेन आसा सर्वेस्परा देवा he does this कितें म्हणून तुमची मागणी कलेक्ट करता एकठांय करता उदक लागू करता आनी हे लास्टाक कितें म्हणटलो ही आमी मागणी करता त्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी कितें म्हणटलो आमीन सो ही सगळी मागणी ओगेपण ही मागणी कलेक्ट केला ते सगळी आमी कितें म्हणटा आमीन म्हणून उबारता कलेक्ट जमात प्रार्थन हाका लागून तुका जमात प्रार्थन सगळ्यांची मागणी जमात करतात सगळ्यांच्यान एकूच मागणी उबारतात महत्वाची हाका लागून आमची मागणी कोणा खातीर मागूंक जाय कोणें मागूंक मागला आमीन म्हणटा ते सर प्रार्थया लेटेस्ट प्रे म्हणटा तेन्ना सायन्स व्हेरी फ्यू सेकंड्स आसतले थोडे कोण बाबरे मातशें सुबेज दीत वचात काळजान परतून भितर वचात ती सुवातेर मागणी उबारात देवाक अर्घ दियात वेगवेगळे खातीर आमी आयिल्ले आसा स्वताचे खातीर देवाक अर्घ दियात बरें फुडें येता देवाचे आसने मनभवता खासगी मागणी करता साबार मागणी उबारता आता आमी वांटो कसो घेवंक फावो एक समुदाय कसो तुमकां सांगला आमी वेगवेगळ्या मनाची जायत वेगवेगळी सुवाती उरली जायत की आमी हे सुवातीर येता जाल्यार एज वन कम्युनिटी एक समुदाय कसो वांटो घेता फुडें येता ताका लागून सांगातान मागणी करता कोणी तो दुर्वस ताका सोय हा कितें करपाची सुरवातेक येवन दिमी घालून मागणी करपाची सुरवातेक बिरयो हो मनीस बिरयो येता दिसाक दिमी घालता मागणी करता बिरयो एक दीस लेट पावता ऑलरेडी कोणें प्रासिदाची रीत सुरू जाली कितें करपाक जाय ताणें तो म्हणटा हांव दिमी येता दिमी घालता म्हजे सुवातेक आनी मागणी करता कितें करूंक जाय दिमी घालूं येता मागणी करूं येता तो कितें करूंक जाय व्हेरी गुड एक्सलंट फॉलो कुचोर पावलात आमी मागणी सांगात आनी मागणी एक मोडी मागणी समजता सो हाका लागून आमी जे समुदाय कितें करता तांची बरोबर मागणी करता सांगातान उठप आनी बसप केन्ना उठता केन्ना बसता केन्ना दिमी घालता केन्ना सगळी बरोबर समजता सो हाका लागून मातशें चत्राय दवरची आमी एक दिसा केन्ना येयलो केन्ना येता दुसरी दिमी घालप ना हांव सगळी बरोबर वेळार दिमी घालप बरोबर उठप बरोबर बसप बरोबर उबें रावप ह्यो वस्तू फुडें सांगातान घालून सगळी बरोबर गावप सगळी बरोबर गावप मागीर सांगातान ओकेपण सायलन्स करप ओके ओगेपण ओगेपणाचो वेळ केन्ना सुरवातेक प्राचिताचे रितीक ओगेपण परतून केन्ना मागणी जमात प्रार्थन मागीर कोणया घेतल्या उपरांत जायते कडेन वाचपां जाल्या उपरांत प्रवचन जाल्या उपरांत जायते कडेन ओगेपण करूं येता फुडें सांगता मागीर जाता तितली आयतराक लागीं बसप काय बरें दिसता आयतराक कित्याक तियात्राक गेली जाल्यार खूब बसतली पिक्चराक गेली जाल्यार खूब बसतली पळोवपाक बरें समजा पिक्चर सेंट्रल अगो सायडीक कडेन ती कोण येताय कोण भोंवताय मोदी काय सगळें दिसता करूंक जाय पूण मिसा कडेन खूब रावताय ऊटसो लिपोन बरें जाता तितलो पळय शो खंयचे सुवातेर हे सुवाती 2 अवतार 2 दिसां हांगा सगळें घडटा
हाका लागून जाता तितली लागीं बसप हाका लागून आशेस कोण पळयली बाबू ही सुवातेर बस ही सुवातेर बस फुडें बसाय जागे माग करताय आदी तरी करताय न्हू करताय जागे माग करता मातसो जागो दुसरो कोण भांगर उठयताय जाता तितली लागीं बसप जाय जाता तितली लागीं सो वता फुडें वता मागीर सगळ्यांनी भक्तीपणी वांटो घेवप कितले भाग आसात सुरवातीक 8 भाग सांगले तुमकां निगडणूक सांगलो तो क्रॉस मागीर ते दुरुस्त करता सगळे वस्तूंनी भक्तीपणी वांटो घेवन फावो हांव विसाक केन्ना पावून फावो काय तुमी कोण म्हणटली फादर हांव हे पिल्यार कोणी घेवन येता केन्ना पावूंक जाय काय आधी म्हणटली गॉस्पेलाक बसून पावल्यार कोणी घेवन येता हो न्हू वांगरात पावल्यार पुरो माय बस अरे बेगी वळी येतले आमकां मात गोंधळार पावताले आदी सांग तांकां गॉस्पेलाक पावल्यार पुरो न्हू कितें म्हणटली तुमी केन्ना पावूंक जाय मिसा खातीर पूर्ण मीस आमचे कंप्लीट मास केन्ना सुरवात जाता केन्ना मीस सुरू जाता विथ द एंट्रन्स सॉंग कांतार कॉमेस जाले गीत गावन कॉमेस जाले मीस सुरवात जाली हाका लागून घांट वाजतली आनी स्कूटर स्टार्ट मारतली न्हू अदी करून लागीं खाय ती घरा रोखडीच पावताय ही म्हणटली वयर म्हणटली गडगडोवन सगळ्या पावता गोंय जाल्यार न्हू रोखडीच सगळ्यांक पावताय सगळ्या पावता अशें काय वेळार येवया उदीक बेगी येवया तुमकां सांगलां मीस जावन आसा 300 जोर सगळी पूर्णपणी म्हाका घसघसो जाय जाल्यार आमी बरी प्लेस घेवंक जाय बरी सुवातेर बसूंक जाय म्हाका आयकोता दिश्टी पडटा ती सुवातेर दुसरो म्हाका डिस्टर्ब करता ती सुवात घेवचो ना हांव पयलो येतलो आनी बरो जागो घेतलो पयलो येतलो आनी दुसरो डिस्टर्बन्स काडटलो पयलो येतलो आनी म्हाजो तेडीस करतलो सगळें पयलें कराय जे पयलें फिनिश करता तितलें उदीक विसान बरो वांटो घेवंक जाता मागणी कराय प्रायवेट प्रे कराय वखदार भितर सरनाकाय एटलिस्ट 10 मिनिट 15 मिनिट बेगीन भितर सराय उदीक तुका फूल घसघसो देवाचे कर पयसो जाय तितलो उदीक भायर घे जिचो देव काडीस पळयता पुरयता कितें गरजेची ह्यो वस्तू सांगलेल्यो आसा सो हाका लागून कशे भाशेन वांटो घेतली कितें करतली देव आमकां आशिर्वाद घालतलो सगळे उबे रावया तरच वस्तू देवा तुका धरून सगळी बरोबर म्हणया तरीच मागणी देवा मुखार आमी घालुया आमचे पवित्र सुबेचे फुडारी आपले पोरजेक जेजूचे सोडवणीची येवजण फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार देवा लागीं मागुया आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या पोरजेच्या आनी समाजाच्या बऱ्याक पडटल्यो येवजण्यो फुडें व्हरूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया आमच्या क्रिस्ती फामिलींनी आपल्याक मेळटा तो सुयेग घेवन मिसाच्या बलिदानांत उदीक वांटो घेवंक आनी संदान करूंक बापाची कृपा आमकां मागुया मोगाल बापा हे कोविड-19 पिरा अजून पासून पसरत आसा देवान ती बेगीनूच मोपयत करूंक बापाचो आदार आनी कृपा मागुया तरी चवची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या
काल ते पुणे आमची तुझी मधुर काल आमच्या काळजात आसतली आनीकूच मागणी बापा ही तुका आमी बारता तांचे वरवीं आमची आमच्या कुटुंबाचेर तुजो आशीर्वाद पाठवय तेच क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं तुमचे मृदान सूर पिता देव बापाक मानता तसली सामून मागात सर्वेस्वर आमच्या बापा पवित्र स्नानान तुझी भुरगीं जावंक तूं आमकां वळखून घेताय अशें आमचें जिवीत सारकें नवें जालां तर ह्या देण्या खातीर तुका दिन वाचून आनी हे बलिदान तुका हांवें ओपोवन दिता कितें दोयीन मानून घे आनी तुका आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या शासनाच्या सुखान बगूंक आमकां फावो कर तुझ्या पुता जेजूची नावी सर्वेस्वर तुमची सवय आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वाचुया सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सूर पदवीधर आनी शासनाच्या देवा हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली तोच तो दुलो निरोपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुरो जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकांच्या सदोसाच्या नदार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गेचे सोदोलबार मिरोण तोरी गायतात तुजे मुखार पवित्र बाबा खरंच पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान घडवून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळ्यांची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कुश रोज सोंगीचे आदी ताणें विडो घेतलो तुका दिलो वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी समेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमची बसत समोर तुमची तीच पुरी जिवन तोच काल कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळी तुम्ही समेस घेयात आनी घातली पियात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्यान सस्तीक कर्राचें रगत पातकाचें बोगसणे मनशाक तुमची पसत आनी समेस मनशा पसत तें वारोवतली हे म्हज्या उगडासा करात Segundo pergoria. Papa, Jezuच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनाचो आमी भक्तीपूर्ण विलास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काळज
तुका समोर पिताव तुजी मुखार येवन काय तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव आनी जेजूची कूड रगत शेवतोल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा के प्रथमेचेर विस्तालो रे तुजी पवित्र सोबीचो ग्रास कर. फ्रांसीस आमचे बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमचे गौरी बापा, सगळी यादनकी वारका बरोबर तिका प्रिती मोगान वडय. सर्वेस्परा वरून गेल्ल्या तुज्या चाकरांक साकोनीची काकलूत कर. तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं चेडूं बरोबर ती मेली तशी ताचे बरोबर ती पुरोचोवपणाचो बरमसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजी सगतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजे पोळसुडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आवा समेस्तांची दया करून आमी मागताव. आंकवार मरे देवाचे माई सांगती भाग्योन सुजे फाज भाग्योन दोरुदांग आनी सळखळी तुका मानवल्या ते सगळे भक्तां बरोबर सासणेची सुखान आमकां वांटो दी. ताची सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सूर पबिलार बापा सर्व मुरळी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमचे बापा ही सुबीत मागणी जेजून आमकां शिकयला ते धीर घेवन ही मागणी आमी म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय समक यो तुजी कुशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिराय सय समकदी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तुशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ज्या जिवितान आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशांत रेखताव तर आमकां तुज्या उदारकांतल्यो तिनूय स्वरुपांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोया जेजू क्रिस्ताच्या धर्मताक बळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भवरताचे दिश्काल आनी तुजे कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तुजे एका एकवटान सांबाळ जो जी येता सो चलयताय सासणाच्या सासणाक. सगळ्याची शांती सदां काल तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. Cristo Jesu आमचो सुनु उपोटपणी सुदानपणी जिवीत आमकां आपणे दिता. ताच्याच स्मरणांत ह्याच मनान ताका शेवण फुडें सरतली सगळीं आमी सुभागी. सुया तुमचे भितर जे म्हाका फावना तुज्या एकाच सुरान म्हाका भलायकी दी. देवांच्या बोमोगाय बापा जेजूच्या पासका वरवीं तुज्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय आनी सासणाची सोडवणीच्या मार्गान तुवें आमकां घातलें. ह्या मार्गार तुज्या मोगाची देणी दिसान दीस चड आमकां फावो आसा. ताच्या आदारान तुवें आमकां दिल्लें नवें जिवीत आमच्या काळजांनी वाडत वचूं आनी जेजू बरोबर सासणाच्या पासकाच्या उतरां वरत्या संतोसाक आमी पावो. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्वर तुमची सगळ्या सोर पवित्रा देवा पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.